फारिजांवांतल्या आनी हेरोदेच्या पक्ष आव्हानांतल्या कांय जाणांक जेजून उतराक सांपणावंक ताजेशी धाडलें। तांणी लागीं सरून अशें म्हणलें, गुरुजी तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच बिडा ना म्हूण आमी जाणावं, कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पळयनाय आनी देवाची वाट कोरेपणीन शिकयताय। तर शेजाराक पोट्टी फारीक करूंक येता की ना, आमी ती फारीक करची की ना, तांची नावदिदां ओळखून ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मारूंक सोदतात, एक दिनार म्हाका हाडून दियात पळोवया। आनी ताणें हाडून दिलो आनी ताणें म्हणलें, हे रुपणे आनी बरोवप कोणाचें? ताणें म्हणलें, शेजाराचें। पोटी पालोवन जेजून तांकां सांगलें, तशें जाल्यार शेजाराचें ते शेजाराक पोत्तून दियात आनी देवाचें ते देवाक दियात। आनी हें आयकून तो जाप जालें।